मिस्टर फलदेसाय आयज मिनिस्टर येयलेले विश्वजीत राणे आणि तुम्ही एक डिमांड केलो की दिवाडे तुमकां आनी कुमारजुआ 2 हॉस्पिटलां जाय म्हणून. तर तेणें सांगलां की तुमी जागो आयडेंटिफाय करून सांगा आनी आपूण तुमच्या मागीर हें करतलो. तो तुमकां आतां सद्याक आहा जागो आहा रेडी आहा? हय, आमी आमचो प्रपोजल तुमी जाणा आमी एसेंब्लीन सुद्दां उलयता, कारण दिवाडे आमच्या आयलँडान आसलेल्या कारणान आमकां थंय फेरी लागता. ती फेरी एक एकदां आमचो कसो प्रॉब्लेम जाता, कारण रातची 11-12 जातरी फेरी बंद आसता, मागीर ती सकाळी परत संक चालू जाता. तेच्या भितर जर त्या मदल्या टायमान जर कोण जर बरो ना जाल्यार थंयसर सोय मेळना. पण आमी ताका जस्ट एक 10 बेड हॉस्पिटल, 10 बेडीचें एक बेडेड हॉस्पिटल आमी तेजे कडेन मागला. जागो आमचो एवेलेबल आसा. तेणी सांगला जस्ट आपूण आपली टीम धाडटा. हांव तेजे कडेन बसून तेच उलयतालें हेल्थ मिनिस्टरा कडेन, आनी तेणी सांगलां आमकां जागो तूं दाखय, आमी काम रोखडें इमिडिएटली विदीन इलेक्शनाच्या पयलीं आमी तेचे तुका जाय तशें बांदून दिता. त्याच बरोबर आनी एक हांवें ताका प्रपोजल घातला दुसरो, की कुमारजुआ गांवान आमच्या कुमारजुआ मतदारसंघ म्हणजे कुमारजुआ स्पेशली कुमारजुआ पंचायतीन थंयसर आमकां एक 10 बेडेड हॉस्पिटल जाय. हेंय हांवें तेच्या कानार घातला आनी दोगांचे आमचे बसल्या तेन्नाय चर्चा जाल्या. तो म्हणलो तुजो जागो तुका दाखय, आपूण 15 दिसांच्या भितर ह्याच म्हयन्याच्या भितर आपली टीम आपूण तुका धाडटा आनी तुका इमिडिएटली इलेक्शनाच्या पयलीं, इलेक्शन म्हणटा 2027 ना, त्यान पयलीं आपूण तुका तें एक 10 बेडीचें हॉस्पिटल जाय तशें तुका आमी बांदून दिता अशें म्हण तेणें म्हाका सांगलां. आनी 100% तो जेन्ना पळय हें उलयता तेका प्रत्येक मनशाचे लोकांचे गजाली खबर आसता. मनशाक कशें सिनियर सिटीजनाचे जेन्ना खंत करता, तो जेन्ना विचार करता तेन्ना ताका सगळें नॉलेज आसा. हेच्या बद्दल ताका कांय सांगपाची गरज ना. आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री होय आमकां सातत्यान मदत करीत आसा. तेणी आमकां सांगलेलें आहा तुमकां हें हॉस्पिटल खरोखरच जाय, कारण हे फेरयेक लागून एक एकदां तुमकां प्रॉब्लेम जाता. आनी तेज्या मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान आमच्या हेल्थ मिनिस्टराच्या थ्रू आमी इलेक्शनाच्या पयलीं 2027 येवच्या पयलीं आमी तें कंप्लीट करपाचो एक हें दवरलेलो आसा.